Isaiah chapter 60 verse 1. ऊट परजळीचा तुझो उजवाड आयला, सरस्वरीची महिमा तुझेर परजळता. Genesis chapter 4 verse 6 and 7. तेन्ना सरस्वरान कायनाक म्हळें, तू कित्याक रागार जालें आनी तुझे तोंड कित्याक बावला? तू जर बरें करशी, तूय कित्याक मानवूंक नजो? जर तू बरें करिनाय, पात्याक तुझ्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजी शियासताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरबी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परेस हांव सुसरसपोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्या, बगार सास्तीक जिवीत मेळच्या. Psalm chapter 25 verse 7. म्हज्या तरणाटपणाच्या पत्काचो उडास दवरिनाका, बगार तुझ्या बरेपणाक लागून मोगान म्हजो उडास कर. Psalm chapter 25 verse 15. मुझे दोळे सदांकाल सरस्वराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो मुझे पाय पासांतले सुटयता. Psalm chapter 25 verse 16. मुझेर दिश्ट घाल आनी मुझी दया कर, कित्याक हांव एकसुरो आनी निर्भागी. Psalm chapter 25 verse 17. आकादांतले मुझे काळीज वटाय, मुझ्या कश्टांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पायांतळा मस्तितलो. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे भितर बिडार करनासा म्हूण तुम्ही नेणात. Luke chapter 21 verse 34 and 36. जागृत आसूंक सत्राय, तुमचेर सत्रायचो दोळो दवरा. फेस्ता मार्चान, आमाल पियोण्यात आनी हे जिणयेच्या राठावळीत तुमची अंतस्करणां धाड्डी जातीत, आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडलेल्या बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या सोमेस्त मनशाचेर तो दीस येतलोच. देखून घडची आसा त्या सर गणितांतली तुम्ही शाबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबी रावंक तुम्ही योग्य जायशे कळनासतना मागणें करूंक सगृत रावा. Psalm chapter 51 verse 11. तुज्यो मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्रत्व म्हजे कडसो काडी नाका. Second Timothy chapter 2 verse 22. तुझ्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सवे नितीन, विश्वासान, मोगान आनी समाधानान जियोंक सादान चलय.